दोन फावटी फुडें धुकलिल्लो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो दरबार निमाणे ब्रेस्तारा परवरे जालो. एकाच दिसा सुमार सातेकशे लोक मेळूंक पावले. अर्द्या वयर लोक जॉब जाग्यार घालूंक आनी सरकारी खात्यांनी वर्साची वर्सां कंत्राटी सर्विसेचेर प्रश्न घेवन. आयज तुमचे पब्लीक अवर्स आसले, कितले लोक तुमी अटेंड केले आनी कसले कसले प्रश्न येत आसा ते? एप्रॉक्सिमेटली जवळपास एक 700 लोक सुमार जे आसा पळय न्ही, हाच्या हितून अटेंड केले. मॅक्झिमम लोक जे आसा हे नोकरेचो विशय घेवन येता. मॅक्झिमम लोक थोडे कडेन जेंका जेंचे प्रॉब्लेम सुटना, म्हणजे मामलेदार लेवलाचेर आसतले, तलाठी लेवलाचेर आसतले किंवा ते एडमिनिस्ट्रेटीव वेगवेगळे विशय आसतले, ह्या विशया वयले लोक घेवन येतात. मॅक्झिमम गव्हर्मेंट स्टाफ ज्यांचे काही विशय, जे कोण कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसात, अशे मोठ्या प्रमाणात आशिल्ले, ज्यांचे कितलीशींच वर्सां जाले कॉन्ट्रॅक्टाचेर आहा पण प्रश्न सुटूंक ना, हे आशिल्ले. सो तांचेर मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आहा तेंचे सोल्युशन्स जी आसा ही जाता तितके बेगीन तांकां आमी काडटा म्हटलें. ती सोल्युशनूय बी जाता तितके बेगीन करतले. कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें इन्स्ट्रक्शनूय दिलां की थोड्या जाणांचे कंटिन्यू कितलीशींच वर्सां जाले कॉन्ट्रॅक्टाचेर आहा, तांकां सद्या कंटिन्यू करून those are more than 5 years, तांकां तेंचे विशय सोडोवपाचे आसा. बट मॅक्झिमम लोकांक तांचे त्याच लेवलाचेर कशा पद्दतीन सोल्युशन जाता ते दिवपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. तलाठी, मामलेदार, जिल्लोधिकाऱ्या कडेन टेनन्सी, मुंडकारी असल्यो केशी तुमिल्ले कितलेशेच लोक निमाणे दरबाराक पावले. काम जातले, मातसो वेळ लागतलो, दरेकल्याक मुख्यमंत्र्याची जाप. लोकांचे प्रश्न आहा पळय, मामलेदार लेवल, तलाठी लेवल, ते प्रॉब्लेम आसा. नाही, कशें आसा, हे प्रश्न जे आसा खूब जुने प्रश्न आसात. तसो आतां रिसेंटली न्ही. म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन तशें पळोवंक वतात जाल्यार एक एकट्याचो प्रश्न एक एकदां चार चार पांच पांच वर्सां पयलींचो आसता किंवा खंय तरी लिटिगेशन दोगांच्या मदीं आसता म्हणून उरलेले आसात. रुटीन प्रश्न कोणाचेच खंयसरूच कांयच उरना. खंय तरी टेनन्सी, मुंडकारियल केस आसतात, कितलीशींच वर्सां पेंडींग आसतली अशी एखादी केस आसतात, ते प्रश्न उरलेले आसतात, ते सुटपाक थोडोसो उशीर लागतलो अशें आसा. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.